हांगासर आयज आमचे झेडपी कॅन्डिडेट मगो पक्षाचे तारामाई हडफडकर यांच्या ऑफिसाचे इनॉग्रेशन आनी हे इनॉग्रेशन आमच्या मदीं आहात आमचे गांवचे सरपंच, तशेंच पंच मेंबर, आगरवाड्याचे पंच मेंबर, तशेंच मोरजेचे पंच मेंबर. खरें बरें दिसता की सगळे जाण एकी कडेन येयल्यात आनी एका बऱ्या कार्या खातीर येयल्यात. बऱ्या कार्या खातीर इतल्याक लागून म्हणटा की जेन्ना समाजसेवा वा गांवचे डेव्हलपमेंट वा मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंट करतात, तेन्ना सगळ्यांची साथ खरी गरजेची आहा. आनी आयज सगळ्यांनी काल कॅम्पेनीक सुरवात केल्या, सगळ्यांनी दाखोवन दिला मोरजे की सगळे एकी कडेन आहा, एकवटीन आहात. म्हणजे कोणी फॉर्म भरूं आनी कोणी खंयच्याय पार्टी येवं, हेंकां कांय फरक पडना. ते पळयतात ते डेव्हलपमेंट आनी जे समाजकारण करतात ते. ते प्रमाणे जे जो आमी कॅन्डिडेट दिला, तेंच्यांनी सगळ्यांनी एक्सेप्ट केल्लो आहा आनी तेंचे तेंच्या वांगडा फूल फ्लॅश तेच्या फाटल्यान आहात. आनी काल म्हणजे डोर टू डोर जाल्या उपरांत म्हाजे पर्सनल कॉर्नर मिटिंग्स जातात. कॉर्नर मिटिंग्सान गेल्या उपरांत तूं कांय उलोवच नाका म्हणटात, आमी फूल फ्लॅश आहात, तुज्या वांगडा आसात, माई वांगडा आसात, मगो पक्षा वांगडा आहात आनी शिवाचेरूच आमी मारतले, कोणी कितलेय मार. म्हणजे जे कॅन्डिडेटान फॉर्मां भरल्यात, तेंच्या स्वताच्या सोयऱ्यांनी, स्वताच्या शेजाऱ्यांनी हे सांगलें, तें एक बरें दिसलें. कित्याक नो डावट कोण ना कोण फॉर्म भरता, सगळ्यांक इच्छा आसतात, पूण जेन्ना डेव्हलपमेंट म्हणटात वा समाजकारण म्हणटात, तेन्ना प्रत्येक मनीस, म्हणजे आयज म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघात प्रत्येक मनीस जाणा खंय मत घालप ते. सांगपाचें म्हटल्यार एक बरी गजाल. म्हाका दिसता तीन चार कॅन्डिडेट ट्राय करताले, तातूंत आमच्या जीत भाईन तारामाईकूच सपोर्ट करून बाकी सगल्यांक सजमणी दिवन तांकां एकत्र हाडून सगळे एकठांय आसात. कोण ओपोजीट रावपाची कोणान इच्छा दाखोवंक ना, सगळे एकवटान रावल्यात. आनी आमचे तारामाईचें काम आख्ख्या मांद्रेच्या लोकांनी पळयल्लेंच आसा आनी तेचें एक सपन आसलें की झेडपी कॅन्डिडेट आपूण केन्ना तरी जावची आनी आयज आमदारान ताचें सपन कंप्लीट केलें. आनी आतां हांव डिक्लेअर करता की आमचो तारामाई कॅन्डिडेट ही 100% जिखोन येतलीच. आयज आमी हांगा आमचें उद्घाटन जालें, खूब बरें दिसलें. सगळे पंच आयल्यात, आगरवाड्या, चोपड्या, आमचे हरमल, तशें आमचे मांद्रेचे सगळे सरपंच, पंच हांगा आसा, तुमीच हांगा उपस्थित आसा. खूब बरें दिसलें. आनी जशें आतां आमचे प्रशांत भाईन सांगलें की म्हाजे मिस्टराचें जें काम आसलें, तेच्या नांवाचेरूच हांव फुडें सरलें आनी तेच्या कामाचेर काम घेवन हांव फुडें सरलें. आनी म्हाज्या मिस्टराचें एक हें आसलें की आमची दोन शॉपां आसली. मुद्दम म्हणून सांगता, एक शॉप तरी रेंटाक दिवचें, पूण तेणी केन्नाच सांगून रेंटाक दिवया म्हणून. ताका खंय तरी एक ऑफीस घालपाचें आसलें आनी आयज त्या निमतान हें ऑफीस जालें. खूब बरें दिसलें. एक निमीत जालें म्हाका, जी झेडपीची म्हाका तिकीट दिली आनी तेज्या खातीर म्हाका एक ऑफीस जाय आसलें. त्या ऑफिसाचें आज इनॉग्रेशन जालें. खूब बरें दिसलें. जाणट्यांचो आशिर्वाद म्हाका आसचो, जाणट्या जाणट्यांचो आशिर्वाद घेता आनी हांव जे आयज उबें रावल्यार तुमच्या आशिर्वादान हांव निवडून येतलें आनी तुमच्या आशिर्वादान हांव फुडें वयतलें. माईक निवडून हाडपाक लागून जे उपस्थित आसा, सगळ्यांचे स्वागत करता. आयज खऱ्या अर्थान एक सांगपाचो उद्देश म्हटल्यार आमी जेन्ना 2022च्यान जेन्ना हांव आनी तारा माई तशेंच इतर आमचे पंचायत मेंबर जेन्ना तारा माईचें काम करपाची जी पद्दत, लोकांच्या तळागाळांत वचपाची जे तेंचें कार्य आसा, प्रत्येक महिलांक न्याय दिवपाक, प्रत्येक कसल्या ना कसल्या गोष्टीक तांकां एक मदत कार्य आसता, हे सगळे विश्वासान घेवन जेन्ना तेंची एक इच्छा आनी आमच्या आदले माजी सरपंच बाबूसर हडफडकर यांची एक इच्छा की ती एक झेडपी उमेदवार आणि एक झेडपी इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करची आणि ती इच्छा आकांक्षा जी पूर्ण करपाक लागून आमी सबंद पंचायत मेंबरान एक मतान तिंका एक सपोर्ट दिला की आमी तुमच्या बरोबर आसा, तुम्ही गो हेड. त्याच पद्दतीने तुम्ही इरिस्पेक्ट टू खंयचीय पार्टीची तिकीट घ्या, आमी तुमच्या बरोबर आसा. पण त्याचो एक विषय आसलो की जेन्ना सत्ताधारी पक्ष, जेन्ना भारतीय जनता पक्ष आणि एमजी हो दोन्ही अलायन्स असल्या कारणान आयज मांद्रे गांवचो तशेंच मोरजी गांव तशेंच आगरवाड्या, चोपड्या ह्या गांवाचो विकास करपाक लागून आयज खरोखरच माईन एक बऱ्या पैकी एक पावल उचललेलें आसा. आनी खरोखरच म्हाका दिसता ह्या तिनूय गांवांच्या वतीन हांव जीत भाई आरोलकर यांचे अभिनंदन करता. कॅन्डिडेट एक नसताना एक करून ऑन the spot भगवतीच्या देवळात निर्णय देणारे एकमेव जीत आरोलकर. तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है. ज्यांना स्वप्न असलं लोकांचे एक दिश्टी आसली, कोणाक दिता कोणाक दिता. मी बॉम्बे खाटी आसलोय बरें, म्हाका खबर ना. म्हाजे बायलेक जीत भाईन तिकीट दिल्या म्हणून ज्या तर मांद्यातून फोन गेलो काय तर जीत भाईन एक मूठ एक जूट त्रिवेणी संगम एक करून ताराबाई ताराभाऊ हडपडकराक तिकीट दिली. ह्या मांद्रे गावाचं कौतुक, आसवाड्याचं कौतुक, सप्तेश्वर भगवती विकारवाडा पंचायत गंगार नारोबा आजोबा हो तो पुण्याला समोर घेता सतकृत भगवती सातेरी ज्या जे जे देव आता आपल्यासारखी सातेरी हो घेता. आज सगळे देव एक जाऊन तापेश्वर तापेश्वर गणपती जे जे आज देव आज सगळे आज माझ्या माझ्या बिल्डिंगे दिल्यात, माझ्या ऑफिसान दिल्यात, माझ्या घरान दिल्यात, माझ्या घरान येवन आयज ज्या म्हाका ज्या आयज जो आसा आयज तुमी ज्या म्हाका आयज ह्या जिल्हा पंचायत दिलात वरदान, ह्या तुमचा आणि आमचा आसा ह्या एक करून आम्ही एका जाग्यार मेळया.